Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Total तेमी व्हायोलेशन केल्लें आसा. ताका लागून ह्या जर नदरे येयला तेन्ना आमी तांकां कांयच शोको सुद्दां धाडली ना, डायरेक्ट तेंचे रिवोक केली. अशें कळ्ळें की मिटिंगेक की हांगा ही लँड विकलेली आसा, जो सुरज लोटलीकर आनी मुन्नोद आनी ते सायना आजमी कोण आसा पळय तेंच्यांनी ही लँडूय विकली थंय. पोन्ने गोंयचें वादग्रस्त बांदकाम मोडचें म्हण धरणें, आंदोलन, उपास, राजकारण आनी इलेक्शनाच्या तोंडार प्रकरण चडार पडटा तें पळोवन निमाणें सरकार बागावलें. स्टॉप नोटीस दिली खरी, पण एका पंचा प्रमाण ती जमीन खंय तिसऱ्या पार्टीक विकून सुद्दां मेकळे. आंदोलक म्हणटा बांदकाम मोडटा तेन्ना खरें, तांकां आमी निवडून हाडला गोंय राखपा खातीर, पण ते गोंय विकपा खातीर हें आसा हें पळोवन खूब दूख जाता. They have realized, they have revoked the license. So according to the law, the second step is to demolish. Reasoning illegal bungalow आसा ते सांगपाचो त्यो कामार. No, this is not political or religious issue. This is common issue of everybody. आनी ताकाच लागून we should not get only in the politic ways or only in the religious way. पूण जर पॉलिटिकली कोण जर कसलेय गोश्टीचो यूज करून ताचें गोंयचें बरें करपाक सोदता न्हू जाल्यार let it be political. Revocation order should be followed by demolition order by all the authorities. आनी you will forget this. So that should not happen. म्हणजे ते इलिगल आसा तें मोडपाक जाय आनी तें मोडपाक जाय जाल्यार एक कॉन्क्रीट स्टेप आज गव्हर्मेंटान जर घेतला अशें गव्हर्मेंट दाखयता, then take another step. एक स्टेटमेंट येवपा जाय खंयच्या तरी ऑथॉरिटीजा कडल्यान किंवा गव्हर्मेंटा कडल्यान की we are taking steps to demolish it म्हणून. आयच्या दिसा डिसिजन घेवपाक जाय तें आयज घेतलो. I am only worried that it should not I end this fast आनी तेचें आतां जालें आं सोंपलें आतां पळया म्हणून कितें तें. पूण एक कॉन्क्रीट कशें फुडें मुवमेंट आयच्या दिसा भितर घडटा तो पळया आनी डिसिजन घेवया कितें करपाचें तें. मजगती आपाच्या पालेकाराच्या उपासाच्या तिसऱ्या दिसा आपाचो संदेश तिळेकर तेंको दिवंक पावलो. पालेकार उपास सोडपाचें चिंतता. आमकां हाजेर परमनंट सोल्युशन जाय. आमकां तो टेम्पररी बेश्टी वचून प्रेस कॉन्फरन्सान बसून त्यो कचऱ्यान घालपाच्यो ऑर्डरी नाकात. जितके गोंयान हिस्टॉरिकली इम्पॉर्टंट आहा आनी हेरिटेज सायट्स आहा आनी रिलिजियसली इम्पॉर्टंट आहा त्या त्या सोत्यांचेर बफर झोन कितें घालूंक जाय, नो डेवलपमेंट झोन कितें घालूंक जाय, हें घालून उडोवपाक जाय. Bureau report, Prudent.